आईन कितलो व्हडलो तिती लायला रे बाबा. आनी पायांक खंय लायला बाबा? पायांक दाखय रे, पायांक दाखय रे बाबा, खंय लायला तो पाय? म्हणजे कळटा रे म्हाजी नानी खंय रे. आमी हांगा लिपला म्हणून तेका खबर ना. मम्माक सोदता. आमकां सोदता पळय. हे वा, मम्माक सोदता रे. मम्मा खंय आसा? हा, थंय आसा. Okay okay. Good afternoon guys. So आज चवथीचो फोर्थ डे आनी आज सद्या घरात हांव खंय वचूं ना. एवरी डे कितें जाता ना, खंय खंय वचपाचो प्लॅन आसता. सो सांजचोय प्लॅन आहा. आज पुजा आहा एक, तिती रावता पळय थंय सकयल्या भाईले, भाई आनी भाभी पुजा करता. सो थंय सांजचे वयतली. ते आतां सकाळची म्हणजे दनपारां बीन वयतली म्हटल्यार गाडी ना आमची. आज टुराक गेला. सो टुराकसून गाडी येतकीर एक 6 7 बीन येता. सो सांजचे वयतली. आनी आज सद्या कांय ना, घरात आहा सद्या सकाळच्या. आज एक्चुली वचपाचें आसलें सोनी दिदीक आमी. सो सोनी दिदी कडेन फाल्यां प्लॅन केला आनी स्टाफ आहा पळय स्टेप ट्रॅवलाचे, सो तेंगेरूय पांच आहा. सो थंय वचपाचें. आतां कशें कितें प्लॅन करपाचें कांयच कळना. फाल्यां एकूच दिसान सगळ्याक मॅनेज करपाक जाय, लास्ट डे 5 दिसान. सो 5व्या दिसा तर मातशें पळोवया, विसर्जनाक पळोवया हांव. चड करून म्हणजे लेट जाता न्हू, बायच्या हाती वयचें ना खंय. बाय आतां न्हू कितें करता ना, काल मामागे गेल्लें आईगे. सो आरती इतलें एन्जॉय करता. आरती ताका खूब आवडटा, म्हणजे परत परत या पडटा आरती. बाईक म्हणटा व्हर परत आरती. सो सारकें हें जालां तें, म्हणजे घरात आसतलें न्हू, भायर अशें आरती भुरगीं बीन आसतकीच मजा येता. सो आतां पळय वत येयलां म्हणटा बायचे कपडे सुकत घालता. बरें वताक मातशें सुकतलें. आनी स्टँडा वयले पयलींच कपडे काडला थोडे, हे न्हू सुकला पूण मातशें बेश्टें अशें दवरलां, मातशें वताक मातशें अशें बेश्टें हें जावं म्हणून. आनी हे सगळे कपडे घालून घेता थोडे तास सद्या. आनी नॉर्मल आतां जेवण करता फटाफट. लेट जालो ब्लॉग आमचो, एक दीस 2 दीस मागीर वयता गणपतीचो बीन. सो ऑफिसान कितें अपलोड जायना, प्रॉब्लम जाता म्हणल्यार फ्रेंड्स म्हणून आपले स्टेप टू लेवलाचेर सुद्दां कितें आहा पळय व्हिडियो, हांगाच बसून काम करता म्हणून आपूण ते अपलोडींग बीन मातशें प्रॉब्लम जाता दिसता. बाय कितें केलें ना, पॅम्पर काडटाच मुतलें सकाळचें. सो ती सोमती धुवन घातली, सुकल्या पुरो रातचे पर्यंत. ताका काय व्हडलें कांय लागना, चादर घातल्यार घेयनात सुद्दां. मातशे नॉर्मल कपडे सुकयता आनी जेवणाक मेळटा. चलो आज तुमकां चवथ्या दिसाचो गणपती खंय वयतले ते दाखयता मागीर. सो जालें, हांगा कपडे सुकत घातले आनी वत मातशें डावन जालें पळय. कपडे सुकत घालतकीर वत डावन जाता. एक काम जालें म्हजें. आतां चलो जेवणाचें पळयता. फ्रांसीस आपलो हांगा व्हिडियो फोनाचेर बिजी आहा. हय, तो बिजी बिजी. बायक पळोवन येयलें, न्हिदला बाय सुशेगाद. दार कशें बंद जालें काय खबर ना. हांवें न्हू विंडो ओपन केलें, मातशें वेंटिलेशन बरें जावन येयलें. तें वाऱ्यान बंद जालें दिसता भायर आसलें ना. सो तरी बरें आवाजान उठोना, उठलेलें जाल्यार म्हाका कांयच करूंक दिवचें नासलें. सो आतां जेवण करता. पळय मूग कसले बरे कोंब येयल्ले. सो तेजे आयज कितें करता, गांठी करचें ना, घातलेले दवरलेले. सो हेजे हांव आयज करता बेश्टे धबधबीत काय करतले, कालूंक गावता तशें काय सुके गांठी करचें ना. सो हें करता. आनी पळय बायक घातल्यार जाय न्हू नॉर्मल आमी जेवता पळय तशेंच तांदूळ किशोराचें घातलां आनी तितून इल्लीशी तूर दाळ घातला. कित्याक तेवूय सांगता की के बाय न्हू बायक पेज बीन करता उकड्या तांदळाची न्हू, ते खावंक सोदना आनी आम ते बरें तेन्ना खायना आनी आमी जेवता पळय तेन्ना जेवंक सोदता. सो आतां जालें न्हू तेका वर्स जायत येतलें. सो तेका कितें आमी खाता तेंच जाय. सो हांवें कितें चिंतलें, आमचें मातशें आमी चडय सॉफ्ट करना न्हू शीत, मातशें नॉर्मल वाळटा. सो तेका म्हटल्यार तेंच आमचें जाय न्हू. सो हांवें तेंच तांदूळ घातला, तितून मातशी तोरची दाळ घातला, चिमूटभर बेश्टें स्लायट मीठ घालतलें आनी बॉयल करता. सो पळोवया हें खाताले खावं, नाजाल्यार मागीर आमचें बरयता येता. पळोवया आयज कशें कितें तेजें. आतां डे बाय डे चेंज जाता. आनी ह्या दिसांनी चवथीचें जेयतालें न्हू वयता तेन्ना मातशें शिताचें मातशें इल्लें मणगणें खीर बीन मातशें खावयतालें हेका. सो तशें जालें. आनी म्हाजेंय पळय ह्या दिसांनी मातशें पुरी जाली, मोदक बिदक, मागीर पापड लोणचें तें खावन खावन मातशें पिंपल्स बीन येयला. सो ते आतां परत रिकवर जावपाक जाय सगळें सारकें. हांगासर म्हाजें न्हू जालें, हांगा मातशें पनाक लागलें म्हाजें. टोमाट आनी कांदो तळशिता बेश्टें धबधबीत कशें करता. इल्लें हेजी ग्रेवी न्हू ग्रायंड करून घालतलें. सो म्हाका हेज्या खातीर ग्रेवी करूंक गावतली. सो हांगासर हें करता सायड बाय सायड. पळय एकूच उरलां, ही पडवर हांवें अशे टायपची कट केला. सो हे बेश्टे अशें नॉर्मल फ्राय काय करता तोंडाक एक नाल्यार ही न्हू अशी आसता ती मागीर पिकोवन पिकोवन मागीर ती पिड्यार जातली आनी अशी येल्लो जातली. ही सुद्दां ओके आहा, मागीर ती सारकी पिड्यार जाता, उडोवचें पडटा. सो हे अशें कट करून घेतलें लांब लांब कांदो बीन हें करून मातशें बेश्टें अशें शॅलो फ्राय करून बेश्टें तोंडाक लावंक गावतलें, बरें लागता अशें फ्राय करून जिरें बीन घालून. आनी बायचें ऑलरेडी केलां हांवें जेवण, बाय उठलें की बायक बरोवचें पडटलें. सो हें सगळें करून आनी एक आनी मशीन लायलां. आतां वत आनी म्हटलें मातशें बरें धुवन घालतलें. रातचो म्हटल्यार तो सुकता, सॉफ्ट आहा न्हू रोकडो सुकता. सो तें जावपाक जाय तें पर्यंत मशीन तें जावंक जाय. आनी सांजचे आतां पळोवया पुजेक वचपाक जाय, काय हाडलेलें बीन सगळें ना, पळोवया ऑनलायन करतले काय कशें कितें तेवूय चॅक करूंक जाय. खंय वचपाक जाय कितें हाडपाचें बीन, मोदक बिदक हांव न्हू डायरेक्ट ऑनलायनूच घेतलें, नाजाल्यार वचोंक गावना रे. फुलांय हाडूं ना, काय हाडूं ना, पळोवया कशें कितें मॅनेज जाता. चल मेळया. सगळ्यान दोनूय चादर मातशें धुवन घातलें, आमचे बोनसाचेर वत बरें सुकतलें. आनी हे असले टायपचे वेलवेट टायप, सो सगळें सॉफ्ट आसता आनी हे रोखडें सुकता, मशिनारूच मातशें ड्राय जावन येता. शंकरूय लंचाक येयला आनी हे आमचे बाय उठले पळय माम जेवपाक आतां, न्हिदलेले उठले. कॅश बीन खंय जाला पळय. आ फ्रँकी दिता रे बाबा, कोणाक रे, राव राव सारकें दाखयता दी. आ आतां माम जेयतलो भैयाच्या वांगडा रे तो. बर्ड्स पळोवपाक येयला रे म्हजो बाबा भायर. हांगा आमचे बर्ड्स खूब येता, पण सद्याक कावळ्यात येता क्रोज न्ही बाबा. चल चल कॅश पळय पुसूंक बिसूंक सारकें दिवना, जॅम येताली सुकले, मागीर तेल लावया. यो चल. आईन कितलो व्हडलो तिती लायला रे बाबा. आनी पायांक खंय लायला बाबा, पायांक दाखय रे, पायांक दाखय रे बाबा, खंय लायला तो पाय, म्हणजे कळटा रे म्हाजी नानी खंय रे ना, त्या न्हू त्या न्हू, दुसऱ्या पायांक, दुसऱ्या पायांक बा, दुसऱ्या पायांक, ह्या पायांक पळय, ह्या पायांक पळय, ह्या पायांक पळय, एक पायांची रे, ह्या पायांक पळय रे बाबा, अशा रे, अशा रे. समझ में आ रहा है उसका. अबे चल चल या माम कर यो बाबा, टाटा कर, चल रेडी झाले आम्ही. टाटा कर भैयाक, टाटा कर भैया, येना खंय तुका टाटा तू भैयाक टाटा कर, आजी माग टाटा कर, आजी माग खंय रे, आजी मा रे. अरे शंकू भैया खंय, शंकू भैया खंय, अरे डाडा रे, डाडा रे, डाडा रे तुझो डाडा रे, मम्मा रे, मम्मा रे, मम्मा खंय, मम्मा खंय रे. नानू. सो चल आमकां लेट जाला, 8 जाल्या, आमी रेडी जाता म्हटल्यार सो सकयल वयता. पुजा आहा न्ही समजा गणपती न्हू, सो चवथो दीस आयज, सो वयता तुमकां दाखयता. चलो बाईले कशें डेकोरेशन तें न्हू वॉट्सएपाचेर तेंचे स्टेटस पळयलो, तुमकां दाखयता. चल या मरे रेडी या या बाबा रेडी मरे, टाटा कर भैया. आमी रातचेच भायर सरता न्हू, आनी केन्ना टायम जायना बाय न्हिदता बिदता न्हू. सो पावले आमी बे बाई गेला एंट्रन्स. हांगाय बे भाभी येयला. खुश जाता भाभी येयली की सामको धांवता. तो रे, तो दाखय, तो पापा दाखय, तो पापा दाखय, तो रे सावेचे इंट्रस्ट आता मातशें. पापा रे, पापा रे, तो पापा रे, पापा पापा रे बाबा, पापा पापा आरती कर, आरती कर, आरती कर, पापा कर, आरती कर, आरती आरती कर. पळय कित्याक गोटे भरला तें सांगूंक जाय न्हू. हा उठी पूजा केला न्हू मेन सत्यनारायणाची. तुमी तिगाय येता बाबा, खेळी करूंक जाय. ए बाबा, बाबा उठ्ठा, झाडां उठ्ठा, सांगू सांगू सिया दिदीक बीन सांगू. दिदी मारतले आमकां, दिदी मारतले. आमी तुतूक पळयता रे हांगा. तुतू आहा पळय रे, तुतू खंय आहा रे, गाडी कोण आसले तुतू. सो जालें बेश्टे आमी ते पुजेक दोण्या भरताले. इवन पळयत जाल्यार हे पळय कितें करता हांगा. ए तोंडाक घालता कितें. दो दो केला मरे आरतीक टायम आहा. दिदी मारतली ना. आमी एक्चुली आरतीक रावंक सोदताली की आरतीक आतां केन्ना जातली खबर ना. बाय आरतीक सारकें पिशें आरती वाजोवपाक. रे बा आरती वाजयता मरे तूं, आरती कशी करता, आरती कशी करता रे बा, सुका करता तूं म्हण आरती कर, आरती कर, आरती कर, आरती कर, आरती कर मरे. मम्मा आरती कर. आवय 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 जालें कम्फर्टेबल हांगा. चडून वचता तेका. हे बाबा पापा उरना घेता सगळ्या बावी तूं येता. आमी हांगा लिपला म्हणून तेका खबर ना. मम्माक सोदता. आमकां सोदता पळय. आतां ओगी रावले. हे वा मम्माक सोदता रे. मम्मा खंय आसा? थंय आसा. Okay okay. मम्मा खंय आसा रे? मम्मा दिसता. ओले ओले ओले. आपय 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 मम्माक आपय. मम्मा आपय. मम्माक आपय. यो सांग, यो सांग, यो सांग. मम्मा खंय रे? ओ मम्मा रे, मम्मा खंय? अरे मम्माच्या मरे. हय, मम्मा खंय? मम्मा खंय? दाखोव पळय मम्मा खंय. ना आता मम्मा सांगता सामतो. हय चल, धर धर पप्पी, चल या आमी. टाटा कर सगळ्या. हो टाटा करता ना बाई. आता बाई खाल्ला. दिले बाबा. अरे आता बाबाचो बर्थडे येतलो. बर्थडे मरे. हॅपी बर्थडे. बाय, हॅपी बर्थडे कर रे. हॅपी बर्थडे कर रे. हॅपी बर्थडे कर रे. पळय. हॅपी बर्थडे घातलं म्हटलं म्हणून कपडे वाजवणार. Happy birthday to you. Happy birthday. Baba clap clap clap. तुका happy birthday. Happy birthday to you. Birthday केला, बर्थडे केला जायचा. बाबा आजूच बर्थडे झाला तुझे. अरे रे रे रे. बर्थडे गर्ल खंय रे बाबा? हॅपी बर्थडे. ती हाती हाती. हात दी, हात दी, हात दी सगळ्याक. तो न्हू रे, हो न्हू रे. हॅपी बर्थडे करता. खंयचो तरी दिवं. हा okay okay. Bye, happy birthday girl. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. लागला तमाशा. फ्लॅग दिवचे आता या आम्ही. हा सगळ्याक फ्लँकेस. हा सगळ्याक फ्लँकेस. काजळ लावून दिला सगळे मोडतील काजळ सगळे. बाबा चल या मरे. टाटा कर आता, टाटा कर. चल चल या. या मरे. खंय रे? चले मरे, गिंग गिंग कर मरे. हा, किंग कर. चल चल. हा गिंग गिंग. पुरो बाबा पुरो. चल गाडी येता. हय. ए खंय?